सोगताय जेजू मोरये वेरी राखताय आमकां संवसारारी दिताय ससाय हर काळारी आमच्या आत्मीक पळणारी सोगताय जेजू मोरये वेरी राखताय आमकां संवसारारी दिताय ससाय हर काळारी आमच्या आत्मीक पळणारी भाग्यवंता जुजे पात्रोन आमच्या राखण्या आमच्या सर्गीच्या नीतिवंता जुजे आसल्या आमच्या पावतू बापा मोगाच्या भाग्यवंता जुजे पात्रोन आमच्या राखण्या आमच्या सर्गीच्या नीतिवंता जुजे आसल्या आमच्या पावतू बापा मोगाच्या
आमच्या ख्रिस्ताचे कृपा देवासो आणि पवित्र जेसू Cristo dentro de alma e Deus. Sabe da ignorância patente, Pap sai do mundo viado. Santo de Akya पवित्र विश्व शांति उत्सव गणे प्रकट दिन पासा आता ज्या बाप साहेबांनो ह्या उदासा ಒಂದು 150 ವರ್ಷच्या या जुबलेच्या दासाक ताणे हे वर्ष सांचे वर्ष पास झाले आसा ओ सांचे सांत जोरोबन सांचे भशेन तो बरे मायसो मान राखलो आणि जेजूचो जीव राखलो आसा आम्ही असल्या संदिग्ध परिस्थितीत आसा या कोविड महामारीच्या पिडेक लागून देवसो आमकां हे फेस्त आचरण करूंक सामूहिक जावं देवसो आमी हे ऑनलायनाचेर पळयले आसा तो मरियेचो मान राखलो आनी जेजूचो जीव राखलो आसा आमकां ह्या महामारींतल्यान राखून दी सर्व लोकांक ह्या पिडेंतल्यान निवारण दी आनी ही पिडा ह्या संवसारांतल्यान पयस जावं दी म्हणून ह्या मिसाळान आमी मागया पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलो देवाची जीव पुरसा जेन्ना ती देवाच्या उपदेशाक विरोध निवेदतात देवाच्या खुशी विरोध करतात तेन्ना थंयसर कश्ट तांच्या जिवितांत आमचे पळयतात जेन्ना ते तांचे पातक करून काडटात तेन्ना तांकां तांच्या संकश्टांतल्यान तांकां निवारण मेळटा या पिडेंतल्यान ते मुक्त जातात आमी जर देवाच्या खुशी विरोध केलो आनी ही पिडा आमच्या पापाक एक बारीक म्हणून जाल्यार आमी पापाक चुकून जाल्यार आनी देवाचे उपसाणे मागया सर्व सदाया हांव पत्नी सर्व दाबाक आनी तुका विनयन तुजो घेवन संसार मनांचे सोडून आसा वायटाचो कितें सोडून हांवें जायते पापां केल्यात ओम सोप्रात ओम सोप्रात ओम जोडोप्रात ह्या पासून घेवन संसार सगळ्या देवांनी करता आनी तुका जगत लागी विनम्र प्रार्थना मागता सर्व देव शिका आणि आमची पापां सच्चा जीवन
आणि जोसेफिन मायकल अँडरसन हे त्यांच्या 55 जन्मदिवसाचे आचरण करतात आणि कॉस्टियम फर्नांडिस त्याच्या मरणासो दर्शन करतात त्याच्या दिसाक तो मरण पावून जावन आसा तांच्या खातीर मागया सर्वेश्वरा सर्वोच्चार स्थानी मनुष्याला कामाचे भूमी आपल्या हाताच्या वाराम पवित्र काम सल्ल्या आगे बोलण्याची आमच्या खातीर विनवणी मानवते आमकां ह्या संसारात कोण नाही काम सकत आणि तुम्हासाय देना नाम हे मेमा आमच्या सस्याला जेसुस्ता होई तो रोदे देशे पवित्रतेचे गुणांचे रास पुरेदा सदा San Paolo vuole segregare gli altri per la vaso. Apa ini? Seluruh jemaat masuk saya. Mungkin संपूर्ण आणि संसांता बनता कृष्णाचे समाधान तुमच्या काळजाने राज करू एकेकुडीचे सांधे तुम्ही झाल्यान त्या समाधानात तुमका आपोवणे मेळटा त्याशिवाय उपकारी मनाची तुम्ही जाया उतरांचा करण्यांचा कितें सकट तुम्ही करतात ते सकट सोम्या जेजूचे नामी तुम्ही करा ताचे मारिफत देवा बापाक अर्घ दिया तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशापासून नाही बगर देवापासून करता देखून संतोष करीत काळजान करा सोम्याचे दायज तुमच्या कामाचो प्रतिफळ करून तुम्ही जोडतल्या इतले स्पष्ट जाणा जाया क्रिस्तूस तुमचो धनी तुम्ही ताचे सेवक जायचे देवाचे घर पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवा गीतया
सर्वेस्वर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. भाग्यवंत मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. जेजू आपल्या स्वंत शहरात फाटी आयलो. थंय ताच्या सिनगोगांत ताणें दिल्ली शिकवण आयकून बिजमीज जालो लोक म्हणटलो. खंय जावन म्हाका ही जाणवाय आनी असर्यांची पदवी. हो त्या सुताराचो पूत न्हय, मरी म्हणटा ती ताची आवय न्हय, आनी जाकोब जुजे सिमाव आनी जूद हाचे भाव न्हय. असो बहिणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय, तर हाका सक्कड खंय जावन आयलें अशें ताणें ताका नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्याक खंय जाल्यारय सन्मान सुकना. आपल्या गांवांत आनी कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां भावार्थ नासलो देखून तांचे मदें चड असर्यान तांणी केलें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. क्रिस्त थंय तुज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी सर किर्गसकारांनो, आज आमी मणकी किर्गजीची सर किर्गसकारांक
आमच्या फिरगस पात्रोन जावन आसच्या सान जुजे कामेऱ्यांचो पात्रोन आमचो फिरगजीचो पात्रोन हाची दबाजेक परब आमी संभ्रमता. वर्सां परस आमी परब दबासा व्हडा कुशालकायेन संभ्रमतल्या. पूण फाटल्या ह्या 2 वर्सांनी हो संभ्रमूंक आमकां आमची प्रकृती वो आमची समाज आमकां आज थोडो आडखळ जावन आसा. आमी हर एकली जाणाव ही सांक्रमीक पिडा आमकां हर एकल्यांक एकामेकांकय आनी एकामेकाक हांव पयस रावूंक आपोवणी दिवन आसतना आमी सांगाता मेळून संभ्रमूंक जायना जाल्यार देवान आमकां दिल्ल्या जाणवाये वरवीं मनशाक दिल्ल्या गिन्यान्या वरवीं एक अवकाश आमकां फावो केला. तेच देवान की आमी आमच्याच आमच्या घरांत आमच्या आमी आसलेल्या जाग्यार आमी मिसाचें बलिदान आयकुचें. आमचो एकवट पवित्र सभेंत न्हय, आमचो एकवट देवात न्हय आनी आमचे संबंद आमच्या फिरगजेन न्हय, आमच्या भाव भयणीक धरून एक अवकाश ह्या माध्यमा वरवीं आमकां फावो जाला. आज देवाक जावं महिमा कित्याक हाचे वरवीं आमकां एकामेकाक संबंद धरूंक साथ जाला. आज आमी हर एकली आमच्या आमच्या घरांत हे मिसाचें बलिदान आमी संभ्रमून आसतना तातूंत वांटो घेवन आसतना आज देवाचें उतर आमकां ह्या संदिग्ध परिस्थितीन कितें उलयता, कितें आमकां संदेश हाडून आसा म्हणल्यार आमी आयची वाचपां आमी नियाळ्या. आयचें परब आमी म्हणटा सान जुजे कामेऱ्यांचो पात्रोन. आनी पवित्र सभेन हें वर्स बाब साहेबान सान जुजेक समर्पिल्लें आसा. सान जुजेक हें वर्स आज समर्पण दिलें आसतना ताचें जिवीत आनी ताची जिणी आमकां हर एकल्यांक एक आदर्श आनी प्रेरण जावंक जाय. आज आमी हर एकलीं सान जुजे फिरगजेची फिरगजगारां म्हणटना आमकां व्हडलो अभिमान आनी गौरव भोगूंक जाय. कित्याक सान जुजेक आमकां हें वर्स समर्पण दिलें आसतना ताचे मुखांतर आमचे जिणेंत आमी सबार लक्षणां आनी जिवीत आमी प्रेरण जोडणं ताचे भशेन जियोंक आमी शिकोवंक जाय. आनी त्याच खातीर पवित्र सभा आज आमचे मुखार सान जुजे आमचे मुखार दवरन आसा. तर सान जुजेक हें वर्स देवान पवित्र सभेन आमकां समर्पण दिलें आसतना पाप साहेबान आमकां परिपत्र दिलेलें आसा. आनी परिपत्र मुखांतर सान जुजेची थोडी लक्षणां पाप साहेब आमच्या मुखार दवरता. आनी आज ह्या फेस्ताच्या संदर्भात आमी ती थोडी लक्षणां आज नियाळ्या आनी आमची करून घेवंक प्रयत्न करया. पयलें जावन सान जुजे पाप साहेब म्हणटा एक जबाबदारेचो मनीस, रेस्पॉन्सिबल पर्सन. कित्याक सान जुजे एक पवित्र सभेंत एक रेस्पॉन्सिबल एक जबाबदारेचो मनीस म्हणून पवित्र सभा ताका ह्या पाप साहेब ताका उल्लेख करता. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां चड सान जुजे विशयान सांगना, पूण सान जुजेची जिवीत आमकां सबार संगती सांगता. आनी तें जावन आसा एक लक्षण जावन आसा एक जबाबदारेचो एक रेस्पॉन्सिबल पर्सन. कित्याक जी जबाबदारी देवान ताका ह्या संवसारांत दिलेली, जी जबाबदारी जेजू क्रिस्ताक ताणें जल्म दिवंक आपलो पोसको बापूय जावन ताणें आवय दिवचो, ताका वाडोवचें, ताच्या मिसावांक तयार करचें आनी मरयेक आपली पती म्हूण स्विकार करून देवाच्या सडवणीच्या चरित्रेन आपलो हात आनी आपलें जिवीत ताणें दिवचें एक जबाबदारी ताणें संपूर्ण रितीन पाळलेलें. देखून आज पाप साहेब ताका म्हणटा एक जबाबदारी आसतलो मनीस. आपल्या कुटांब ताणें जबाबदारेन वाडयलें. कसलेय कश्ट अनवार आयलेली, कसलीय संदिग्ध परिस्थितीच्या जिवितांत आयलेली, हेरोद राय फारो
तो राती आपल्या पुताक घेवन आनी बायलेक मरयेक घेवन तो इजिप्ताक पलायन करता. हें दाखोवन दिता खंयच्या परिस्थितींत तो देवाचेर जावन ह्या परिस्थितीर जावन तो शीण उलयना. देवान दिली जबाबदारी आनी ताच्या कुशेक खालतीमान घालता आनी तो पैट करता आनी आपली जबाबदारी विस्वासपणान सांबाळटा. जेन्ना हेरोद राय मरण पावली म्हूण खबर पावतना परतून ताच्या मायगांव नाझरेताक तो फाटीं येता. जेजूक ल्हान व्हड करता. जेजूक आपलें कसब जावन आसलें सुतारेचें काम तो ताका शिकयता आनी दाखोवन दिता की ताची जबाबदारी आपल्या पुतान थंय तो शिकयता. आज आमकां हर एकलें बापसाहेब हेंची शिकवण दिता की आमी हर एकलें बापोय जावन आसले कुटुंबाचें आमकां ही जबाबदारी आमी दिला जी आमच्या कुटुंबाची जी आमच्या भुरग्यां बाळाक वाडोवची. आनी ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आज समाजाक आमी एकामेकाक गरजेक पावचें, एकामेकाक आदार दिवचें. आज ह्या परिस्थितींत आमी एकामेकाक समजूंची जबाबदारी जावन आसा. आज ही परिस्थिती जाताना ही जबाबदारी म्हजी न्हय, ही जबाबदारी केवळ सरकाराची, ही जबाबदारी केवळ आमच्या तालूक पंचायत लोकांची या आमच्या ग्रामपंचायत आसलेल्या मुखेल्यांची न्हय. हाजी जबाबदारी जावन आसा हर एक कुटुंबाच्या सांद्यांची. कित्याक आमी जर आज जबाबदारी घेता ह्या संदिग्ध परिस्थितींत ह्या पिडेंत जावन आमी आज हर एकली मेकळी जावंक शकता. कित्याक आज सांजुची जबाबदारी घेवन शिकयलें. आज आमकां ही जबाबदारी घेवंक तो आमकां आपणे दिता. दुसरें जावन बापसाहेब म्हणटा तो एक विस्वासी पती जावन आसलो. तो एक विस्वासी जावन आसलो. देवाच्या कुशेक खालतीमान घाल्लो. सदांच तो विस्वासी रावलो. आनी आज आमच्या कुटुंबांत हें विस्वासपण अति गरजेचें. देवाचेर विस्वास, आपल्या पत्नीचेर विस्वास, आपली जबाबदारी देवान दिल्या उतराचेर तो विस्वासपण दवरता आनी अखेर पर्यंत सांबाळटा. आनी आज आमकां हर एकलें ही विस्वासपण आमी सांबाळून आमकां एक वर्ती देख जावन आसा. जेन्ना तो समजता हांव कुवार मरी गर्भेस जाला पूण जाणें विस्वासपण सांबाळलेलें अखेर पर्यंत सांबाळटा. जो ताच्या जिवितांत जेन्ना अवघड येतना अनवार येतना परिस्थिती बिगडतना तो देवाचेर विस्वास दवरता. आपलो विस्वास तो दंडणना. आपल्या पत्नीचेर तो दंडणना, ह्या देवाचेर तो दंडणना, आपल्या पुताचेर तो दंडणना. पूण हर एक दीस देवाचेर विस्वास पण दवरता. खालती मान घालता. देवाच्या कुशेक खालती मान घालता. आनी आज आमकां हर एकलें आमच्या जिवितांत कश्ट अनवार येतना ही पिड्या शिड्या पळयतना हे संवसारांत जावन आसचें आज ह्या दिसांनी आमी पळोवची घडिता माध्यमान आमी पळोवचें आमी लोक कस्तूर मरण आमच्या मुखार आसा, सावळे भशेन आमच्या फाटल्यान आसा. असले परिस्थितींत आसतना आमी देवाचेर विस्वास दवरचें, देवाच्या कुशेक आमी खालती मान घालचें आज आमकां सांजुचें शिकून आसा. आनी तिसरें जावन आसा सांजुचें एक मागणेचो मनीस. आपल्या जिवितांत सदांच ताणें देवाक पयलो स्थान दिलो. जुदेव जावन आसलेली हर एकल्यान पयलो उपादेश जावन आसलो सगळें तुज्या काळजांत, सगळें तुज्या सत्तेन, सगळें तुज्या मनान आनी सगळें तुज्या बळान सर्वेस्पर देवाचो मोग कर. आनी कशें तूं जो करताय तशें पेल्याचो मोग कर. आनी उपादेश सांजुचेर आपल्या जिवितांत संपूर्ण रितीन ताणें पाळलेलो आनी त्याच खातीर ताणें देवाचेर विस्वास दवरलेलो. आनी त्याच खातीर आमी पळयता ताणें सदांच आपलें जिवीत देवाचेर समर्पण दिलें. देवूच ताची वाट सोडून व्हरतलो, देवूच ताका ताचे वाटेर ताच्या कुटांत सोडून व्हरतलो. आनी हें आमी सांजुचे विस्वासपणा वरवीं ताच्या मागणेच्या जिविताच्या बळा वरवीं हें सगळें साध्य जालें. तितलेंच न्हय, पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा की वर्सान वर्स तो जेरुसलेमाक देवळाक वतलो. तितलेंच न्हय, जर जेजू क्रिस्त आज देवाची खुशी स्विकार करूंक शकला, जर तर आज तो वडिलांक आनी एकामेकाक मान दिवंक शकला, जर तर तो सदांच आवय बापायक खाल जावन जियेलो, हें जावन आसा बापोयचें ह्या सांजुचें ताका शिकयलेलें. जें कितें सांजुचेर आपल्या जुदेव धर्मांत हांव ताच्या वडिलांत हांव शिकलेलें आपल्या पुताक ताणें शिकयलें. आनी ही जबाबदारी आज आमची हर एकल्याची जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत आमी ल्हानपणांत भुरग्यांक शिकोवचें. कशें सांजुचेर आपल्या पुताक शिकयलें, क्रुसाच्या मरणा पर्यंत खालती मान घालून, तशेंच आमच्या भुरग्यांकी देवाची वळख, देवाचो
देवाच्या उतराक मान दिवन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत पाळून शिकूंचे ही जावन जबाबदारी सांजुचे ल्हानपण शिकयली जेजू. तशेंच आमी हर एक हें शिकून आमचें तें आपणावंक जाय. मागण्याक आनी देवा थंय संबंद दवरचे सांजुजेन शिकयल्या भशेन आमी हर एक हें शिकून आपणावंक जाय. आनी तिसरें चवथें जावन आसा सांजुजे एक मोगाळ मनीस, एक मोगासो मनीस. सांजुजे सदांच आपल्या पत्नीचो आनी आपल्या पुताचो मोग ताणें केलो. आपल्या पुताक ताणें सांबाळलें. जे कितें ताचें मोग आसलेलो ताका सदांच ताणें पुताक सांबाळून दवरलें. आपल्या कुटुंबा खातीर तो सदांच वावर करतलो. कित्याक ताच्या कुटुंबाचो मोग आसलेलो, आपल्या पुताचो आपल्या पत्नीचो ताका मोग आसलेलो. आनी ह्या मोगा खातीर सदांच तो दिसपडतो ग्रास आपल्या पुताक तो जोडटलो. आपल्या पुताक तो शिकयतालो. आपल्या पत्नीक ताणें मोगान ताणें दाखयलें. खंयी आमकां वाचूंक मेळना ह्या मरयेचेर ह्या जेजूचेर ताणें शीक उलयलें. कित्याक तो ताच्या पुताक मोग करतलो. आनी हे मोग हर एकल्यानी आमी शिकूंक जाय. आमी पयलीं आमच्या कुटुंबाचो मोग करूंक जाय. आमच्या कुटुंबाच्या मोगा खातीर आमी दिसपडतो ग्रास सोडूंक जाय. आनी हें शिकून आमी सांजुजें शिकूंक जाय. सांजुजें आपल्या जिवितांत सदांच आपल्या कुटुंबाचो मोग केलो. तर म्हजो भाव भयणीनो, आज आमी आमच्या पिरगस पात्रोन सांजुचें परब संभ्रमतना ही शिकूणां बाब साहेब आमच्या मुखार दवरता जाल्यार कित्याक सांजुजेन खरेंच जियेलो एक आदर्श व्यक्ती जावन. आज आमचो पिरगस पात्रोन सांजुजे म्हण आमी स्विकार करता जाल्यार आमी खरेंच व्हड अभिमान भोगूंक जाय. असलो व्हड पात्रोन आमकां फावो केला तितलेंच पावना. जर जेन्ना आमी ह्या सांजुचीं लक्षणां आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत आमी हर एकली आपणायता आनी जियेता तेन्ना मात्र खरेंच हें संपूर्ण जातलें की सांजुजे आमचो खरोच पात्रोन आनी आमच्या पिरगशीचो शारोती. तर हें वर्स ह्या सांजुजेक समर्पण दिलें आसतना प्रत्येक जावन ह्या वर्सा आमी मागया आमी जाणाव आमच्या संवसारांत एक भिरांकूळ घडिता त्या पिढये वरवीं घडून आसात. सबार लोक आपलें जिवीत वगडावन आसात. सगळे लोक मरण म्हणल्यार सावळेंत आसात. केन्ना कोणाक तें जायत म्हणलें ह्या एक अवघडांत ह्या एक चिंतपांत ह्या एक भावनांत आमी जियोन आसात. आनी असल्या परिस्थितींत आमी मागया आमच्या सांजुजें कशें ताणें आपल्या पुताक सांबाळलें, कशें ताणें आपल्या पुताक सांबाळून ताणें मागणेचो आदार सोदलो, तशें आमी सांजुजे ह्या परिस्थितींत आमच्या हर एकल्यांक सांबाळून आमच्या पिरगशीच्या हर एक कुटुंबाक तो ससाय करून आमच्या कुटाक तो सांबाळून आमकां हर एक मागण्या वरवीं तो बळ दिवन दी. आनी अशें हें आयिल्लें हांव विघ्नां आमचें जावन पयस वचूं आनी आमकां हर एकल्यांक तो राखूं आनी सांबाळूं. आनी अशें आमी हर एकली पयले भशेन आसले भशेन आमकां ही समाज ही प्रकृती आमकां फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. आनी खरेंच सांजुजे आमकां हर एकल्यांक आनी आमच्या पासून विनंती करतलो. आनी तोच सांजुजे आपल्या पुता लागीं मागून आमकां जाय आसल्यो गरजो आनी आमकां विनंत्यो आमकां संपूर्ण करूं म्हणून ह्या वक्तार आमी मागया. आमेन. आमचो भाव आनी जाता सारया सतमंता दाबाक सर गुरुदार बापाक सर्गानी पृथ्वीच्या विस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकट्या आस्पताक आमच्या सुम्या तो पवित्र वेस कवरो हांव कारबरयतां जल्मलो पावस पडला काल ताणें वेस सुसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो ताका नेके पेलो तो मेला मने देवलो तिसरे दिसा मेल्यान तो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्गार देवाचेर बसला थंय ताज वेंची मेल्यांची मिसळूट करत जालो सतमांता पवित्रत्म्याक कॅथोलीक कोयसुबेक भक्तांचो एकता पातक्यांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. सरकार आनी संवसारांत बापूय कोणाचें आरंभ जावन आसच्या सर्गींच्या बापा लागीं सांजुच्या ह्या परबे दिसाक आमची प्रार्थना आमी उबारया. सर्गीच्या बापा
तुझ्या पुताचो मिस्तेर तुवें भागेबंद जुजेक उगडा पळयलोय. आमी तुज्या पुताक सदांच खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण सतमानूंक आमकां भावार्थाची घटाय दी म्हूण मागता. बाबा, तुवें भाग्यवंत जुजेक तुज्या राज्या पासून वावरून आपयलोय. आमी सर्वांप्रास पयले तुजें राज्य आनी त्या राज्याचे नीतपण सोदूंक आमकां शिकय म्हूण मागता. बाबा, सांजुजेच्या मागण्यान आमी हर एकल्यान आमचे दिसपट्टे जिणेंत तुजी खुशी पाळची अशें कर म्हूण मागता. सर्गीच्या बाबा, तुवें रचयल्लो संवसार अभिवृद्धी करचें काम तुवें मनशाक सोडलें. आमी करचो वाव आमी तुजे महिमे खातीर करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बाबा, तुवें तुज्या पुताक आनी ताच्या आवयक जुजेच्या ताब्यांत दिली. भाग्यवंत जुजेची विनवणेंत आमी आमच्या ताब्यांत आशिल्ल्या मोगान पळोवन आमकां आदार दी म्हूण मागता. बाबा, तूं एकलो मात्र मरणा उपरांत जिवीत दिवंक शकताय. सांजुजेच्या विनतेंत आमच्या सरल्या समेस्त भाव भयणीक सासणाचें सूख दी म्हूण मागता. बाबा, जुजेक तुवें जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातीक आपलो आत्मो ओपसून दिवचें भाग दिलें. आमची मरणाचे वेळी जेजू मरये आनी जुजेक उलोवपाक एक बरें मोल करून आमकां निर्णय म्हूण मागता. ह्या फेस्ताच्या दिसाक आमची मागणी आनी विनवणी जेजूच्या पांयां सांजुच्या मजतीन आमी दवरया. प्रार्थया. हे देवा, तुवें तुज्या अनुसार म्हणून झुजल्ल्या दयेन भाग्यवंत जुजेक भाग्यवंत मातसो वडील जावन नेमलोय. ताका आमी ह्या संवसारीक आमचो राखलो म्हणून वंदिता. सर्गी तो आमचो मजतदार जावं म्हूण आमी मागता, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या आसनाक. तुज्या भावा भयणीनो, म्हणजे आमचे आनी तुमचे बलिदान सतदार देव पापांत दसलें सामन वागात. सर्वेस्परात्मा परमेत्का कोतीची सर भाग्यवान जुयेची परब संभ्रम
आमच्या कष्टावर वासो फळ भोगवासो आणि दकासो वायने तुका भेटेता जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळे आमचे वावराचे जीवित आमच्या भाव भयणी पासून ओपलेले मोगाचे समर्पण जाऊ दे म्हणून विनम्र काळजान आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे Sport tuce sobe asu, tuce sobe asu, amci în casa baruia, aminte serve sprata iubata, serve spramcea de vac din basuia, आम्ही तुझी स्तुती करता तुका वाखणता तुझी कीर्ती करता या नितीगोन मनशाक तुवें आमकां मायेचो देव मायेचो पती केलो आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या चाकऱ्याक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलो पवित्र आत्म्या मनीस जाल्ल्या तुज्या एकाच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाय परी सांबाळच्या तुवें ताका वेचलोय जेजू उदेशीन देव आनी सर्गीचो सण दवरपाक तुजी दोन महिमा वाखणटा तांचे संगाती आमचे दाळे घडोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता तुझ्या पवित्रत्म्याक घालून कितें पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या आसल्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत पुलीस कुशीन कश्ट करून सोसून वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो आनी तुजे शिदोळे उबारून ताणें तुका दिन वाचलो Tobias सांगलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त्या आनी खाया ही म्हजी तुमचे पासून समर्थची या आस्कुरेचे बांदतच आनी नाकासुरान भरलेली कांच घेतली आनी तुका नव्या दोळे उबारून बापा ताणें तुका दिन वाचलो ही आपल्यास सांगली आनी म्हणलें तुमी समेस्त्या आनी हातवे पियेया ही म्हज्या रक्ताची नव्या आनी सासणी करपाची रगत
तांचे मोक्षणे मिळच्या तुमचे बसो आणि समीस तुमच्या बसो ते वारो करा Păgătuia, Bavarta Sogu. Sumia Jesu Christa, Tuce Pala, Sănăta, Tuce Pura, Știvan Bom, Amin Păgăta, Tuce Aia, Sumia Jesu, Amin Păgăta. बाबा जब चामत ना सोनी कुनो देव कुनो सोमी भक्ति कुनो अभ्यास करता आणि वाजवी दो सोमो दोनी सर्व जे काम का समर्पिता जे मुकारियो जब ये सेवा करो हम का आफों के लिए देखो न में तुला दिन वास्ता अंजे रुचि पुडन रगत से तलामा समीस्ता पवित्रत में में ट्रैक और मोन को मिना करता है माता सर्वेस पराख्या बद्दल विचारविस्तारांचा भविष्यामध्ये जोडलास तर फ्रान्स आमच्या बागेवर वाटेल आमच्या मोडी बाबा आणि सगळे याचं की बघा परमात्मा प्रति भगवान पडेल सर्वेस्पराच्या सगळ्या कष्टाची काकूट कर ताका ह्या संवसारांत तो तुवें आपण मेळय जसो पवित्रांवर तेंचे बराबर मेलो तशेंच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन सांग पुनर्जीवन कोणा सुबर्ग सुदारून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे दिसता खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखावळ कळप खाऊ कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव परमरिये देवाचे माये सांगाती बागेबंद सुसे बागेबंद दत्त आनी सोर काळीत नामान बोल्या ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वाटोवी ताची सांगता तुजी महिमा गावून आमकां पळोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या तुका वरवीं सर्वंतराने वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या समुद्राची आज्ञा मनांदरून ताणे शिकविले प्राप्त गीत घेणे सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवड ह्या कोणी जिवितान सबस काय आमकां दी सर्गींचे भाव आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे भरवशुनात रेखल्या आमकां तुज्या उदार कापती सर्पात्यांतले सुडय आनी सर्वांकांतले वातय
आजवरती पदवी आणि महिमा तुझी ससा ससना सुम्या जेसू ख्रिस्त वेदच्या दावणे तुमका शांती दवरता म्हणजे शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचे नाही पण तुझ्या पवित्रतेच्या भावाचे दिसका तुझे कशे प्रमाणे तुका शांती देणे कुटान सांभाळ तुझे दान रास उतले राय शासनाच्या ससना सुम्या शांती सदां काल तुमचे सुया असो माया बाबाचो उत्साह एकामेकाक शांती दिला देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढताली शेळीच्या जन्माका पहिले आमकां विधीस मागी तुम्ही आमच्या सोन्याचे आमकां पावला तुमच्या आमकां आमच्या देवाची निवड केली आशेत काळीज मुझे सुनिया सोचाक तुका अत्रेत काळीज मुझे येण्या तुझ्या लागून ये जेजू काळजान म्हज्या विरार करुया अदम्यात सदा ये जेजू काळजान म्हज्या विरार करुया अदम्यात सदा आशेन आसा लालेन आसा तुका हांव सेवकत प्रार्थूया
सर्वेस्परा सर मनशाच्या पोसणारा ह्या स्वादिक सर्गींच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ताच्या गटायेन भाग्यवान तुजेच्या पावलांनी समून आमी आनी आमचे बराबर समेस्त वावराडी हात कामाचे महत्व वळखून आमच्या भाव भयणीच्या सेवे साखरे खातीर वावरून अशें आमचो वावर फळादीक केल्ल्या उपरांत भाग्यवान तुजे बराबर तुज्या वेंगेन सासणीक सुखाची शांती आमी जळोवन पावो क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं सांजुजीची मजत जडोवंक मागणी भाग्यवंता तुजे आमच्या आखंदी दुकांत आमी तुजे सरशीण येता तुजे भाग्यवंत पत्नी मरयेस सवें आमी तुजी ससाय मागता बापाय सारक्या मोगान तुवें बाळूक जेजूक पोटलून दवरलोय त्याच परी आतां जेजून आपल्या अमोलीक रक्तान मोलाक घेतल्यांक आमकांय तुपाव आनी आमच्या सर्व गरजांनी आमकां तुजो आदार दी भगवेन कुटुंबाच्या चतुर सांबाळणारा जेजू क्रिस्तान आपलो करून घेतलेल्या लोकांक सांबाळ आमकां खोटेपणा आनी चूक शिकवणे खावन राख आमच्या आत्मीक झुजांत काळोखाच्या सक्तींचेर आमकां जैत वंत कर मोगाळा तुजे बापा जशें तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या पासांतलो निवारलोय तशें जेजूचे पवित्र सभेक सर्व वायटांतले राख आमकां हर एकल्याक तुज्या मजतीन भगवंतपणान वाडय आनी बरी जिणी जियोन बरें मोल मरोन सर्गींचो सदां माळसो संतोश भोगोवंक आमकां पावय आमेन सांजुजी आमा पासून विनंती कर आमच्या पासर्गींच्या तेला पवित्र तेरा जमकायो तुजी कुशी सरकारता तशें संवसारान जावं नमान बरें बदले तुजे संगतास केमत सुदेवा सदैव फोन चेंजेसो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक तुमकां सर्वांक हांव बरें फेस्त मागता सांजुजेक जो जावन आसलो मरयेचो मान राखलो आनी जेजूचो जीव राखलो तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्याक आनी सर्व कर्गजरांक सर्व आमच्या देशाच्या लोकांक आनी देशाच्या लोकांक ह्या महामारी पिडेंत हांव राखून दी सांबाळून दी आनी शांती समाधान आमच्या जिवितांत हाडून दिवचो मागता हांव देव बरें करून सांगता आयच्या दिसाक तुजे संगता सर्व केल्ल्या आमच्या सुत्रगतीच्या
ह्या सकाळक फादर जॉन्सन फर्नांडीस जाणें आमकां आयच्या दिसाक देवाच्या उतराची फुडणी आमकां दिल्ली आसा आनी फादर अरुण फर्नांडीस तांणी तांचो आदार आमकां दिल्लो आसा तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी हांव ऋणी जावन आसा आयच्या दिसाक ह्या फेस्ताक फ्लवर अरेंजमेंट आनी फ्लवर डेकोरेशन केल्ल्या रायमंड फर्नांडीस आनी सेवेरन रॉड्रिगीस लायटींग केल्ल्या जोसफ आम्ब्रोस बेनेडिक्ट आरोन आनी संगात्यांक स्ट्रिमींग करूंक हे मीस ऑनलायनाचेर स्ट्रिमींग करूंक आदार दिल्ल्या जैसन रॉड्रिगीस संजय फर्नांडीस आनी टेरेन्स फर्नांडीस हांकां इगर्ज नितळ करूंक आयिल्ल्या तेरेस आनी फ्लेवन फर्नांडीसाक कॅन्डल आमकां डोनेट केल्या रेमी जेकबाक आयच्या दिसाक फेस्ताच्या बाबतीन फादराच्या वैयक्तीक खर्चा खातीर मायकल फर्नांडीसान 1000 रुपये ताणें दिल्ले आसा आनी एका भावान दुबयंतल्यान नांव नाका म्हूण सांगून इगर्ज खातीर 5000 रुपये आनी फादराच्या वैयक्तीक खर्चा खातीर 5000 रुपये दिल्ले आसात तांकां हांव मनपूर्वकी देव बरें करूंक सांगता आनी सांगतो आशिर्वाद तांचेर हांव मागता सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं सर तुळदादे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद केलो वचून यात शांतीन तुमकां धरता Sanzunze tu daya, babul posto tu Jesus o atur kamelan so. Deu mai so pati, padvega sharoti, pavit amar kon muriye che tu e saman vele. Deu mai so pati, padvega sharoti, pavit amar kon muriye che tu e saman vele. Jose papa, adar mata. Sanzunze tu moga, raknu सगळ्या कोपास विस्तार तू देवासो सगळ्यांकी तू उदार सगळ्यांकी तू दरा विष्णा देनी बेसावा मागून तारांका सदा सगळ्यांकी तू उदार सगळ्यांकी तू दयाळ विचारलेली बेसावो मागो तारंगा सदा सुजी बाबा आदार माता सलाम तुझे मुखामुखी सुजी बाबा आदार माता सलाम तुझे मुखामुखी मान करता तुका सुजी बाबा
मान कर